दुसरी समर्तीच्या पुस्तकावेले वाचप 11 तुमच्या सर्वेस्परा देवाचो मोग करात आनी ताच्या कायद्यांक सदांच खालती जायात. सर्वेस्परा विशीं तुमी जायतें देखलां आनी आयकलां. हे बाग तुमच्या भुरग्यांक मेळचे ना. त्या पासत तुमी ते विसरचे न्हय. सर्वेस्परा देवाची थोराय, ताची पदवी आनी ताची विस्मितां तुमी देखल्यांत. इजिप्तांतल्या पातशांक आनी ताच्या देसांक कितें केलें तें सगळें तुमच्या दोळ्यां मुखार घडलें. ताच्या लस्करांक, गोड्यांक आनी झुजाच्या गाडयांक तुमचे फाटीक लागलोलीं तेन्ना तांबड्या दर्यांत बुडोवन मारलीं हें तुमकां ठावें. तुमी हांगा पावच्या आदीं अरण्यांत तुमकां कितें केलें तें तुमी बरें जाणत. दातान आनी अबिराम ह्या रेउबेनाच्या कुळाच्या आनी एलियाबाच्या पुतांक केलें तें मातशें मनांत हाडात. सगळ्यांच्या दोळ्यां मुखार जमीन उक्ती जाली आनी तांकां जिवेंच गिळ्ळें. आनी ताच्या सांगाता ताची कुटुंबां, तांचे चाकर, तांचे तोंबू आनी तांची जनावरां हें सगळें जमनीच्या पोटांत गेलें. ओय, हें सगळें तुमी देखलां. हीं सर्वेस्परान आदारलेलीं कौतुकां. आयज हांवें तुमकां दिल्यांत त्या सगळ्या कायद्यांक तुमी खालती जायात. तेन्ना तुमी सोंपेपणी जॉर्दान नोद उतरून भितर सरतात ते गांव तुमच्या ताब्यांत घेवंक पावतल्यात. आनी सर्वेस्परान तुमच्या पुर्वजांक आनी हांचे सोस्तीक दिवंक बासायलोल्या आस्तीग आनी सुफोळ गांवांत जायतीं वर्सां जियेतल्यात. तुमी आतां भितर सरतल्यात तो इजिप्ताच्या गांवां भाशेन न्हय. हांगा तुमी जायतीं वर्सां जियेल्यांत. तुमी वोपताल्यात. पूण जमीन शिंपूंक तुमकां बरेंच कश्ट पडटाले. पूण आतां भितर सरतल्यात तो गांव दोंगरा गोलांचो आनी पावस जमीन शिंपता. सर्वेस्पर हे जमनीची परामोस करता आनी वरसभर जमनीची जतन करीत रावता. तर आयज हांवें तुमकां दिल्यात ते कायदे पाळात. सर्वेस्पराचो मोग करात आनी सगळ्या तुमच्या काळजान ताचे सेवेक लागात. हे पोरी, तुमच्या शेतांक गरज तेन्ना तो पावस घालतलो. गिमांत तशें वसंतींत. आनी तुमकां ओरोव पिकतलो आनी सोरो आनी तेल आसतलें. आनी तुमच्या गोरवां हिंडांक पुस्कळ चोरोव. तुमकां गरज तितलें जेवण खाण आसतलें. पूण सर्वेस्परा सरशिल्लीं कोडसरून हेरा देवांक भोजू नाकात. अशें करशात जाल्यार सर्वेस्पर तुमचेर रागार जातलो. तुमकां पावस घालचो ना. तुमची जमीन सुकतली आनी शेतांक कांयच पिकचें ना. आनी जमीन बरी सुफोल आसतना तुमी वळवळून थंय मरतल्यात. ही म्हजी उतरां तुमच्या काळजांत आनी ओतम्यांत कोचोवन दवरात. आनी ती तुमच्या हाताक एक खुणा कशी आनी तुमच्या कपलार एक तकटो कसो बांदात. तुमच्या भुरग्यांक ते शिकयात.
घरांत जावं घरा भायर, विसवांत जावं वावरांत, तुमच्या मना तोंडांत गळोयात. तुमच्या घराच्या दाराच्या कवड्यांचेर आनी दारवट्यांचेर तें बरोयात. तेन्ना तुमी आनी तुमचीं भुरगीं सर्वेस्परान तुमच्या पुर्वजांक दिवंक बासायलोल्या गांवांत लांब आंवक भोगतल्यात. जमनी वयर मळब आसोसोर तुमी जियेतल्यात. हांवें तुमकां दिल्यात ते पोरी सगळ्या कायद्यांक पाळो दियात. तुमच्या सर्वेस्पराचो मोग करात. ताच्या फर्मोणाक पाळो दियात आनी ताका विस्वाशी रावात. तेन्नाच तो ह्या सगळ्या परजांक तुमी फुडें सरतात तितलेच हांगाच्यो भायर घालतलो आनी तुमच्या परोस वर्त्या आनी बलिश्ट परजांच्या गांवांत भितर सरून तो गांव आपल्या ताब्यांत घेतल्यात. तुमी पावल घालतात तितलोय गांव तुमचो जावन आसतलो आनी तुमच्या गांवच्यो शिमो दोखिनेचे वाटेन अरण्यांत थावन लेबानोनाचे दोंगर पर्यान उत्तरेक, युफ्राटेस नोद उदेंतेक आनी भूमध्य दर्या अस्तंतेक. त्या गांवांत तुमी वेतात थंय सर्वेस्पर सगळ्या लोकांच्या काळजांत तुमची भिरांत रिगयतलो अशें ताणेंच बासायलां आनी कोणूच तुमकां आडवचो ना. पळयात, आयच्या दिसा तुमचे मुखार आशिर्वाद आनी शिराप हांव घालतां. आयज हांवें तुमकां आमच्या सर्वेस्परा देवाच्यो आज्ञा दिता त्यो तुमी पाळशात जाल्यार तुमचेर आशिर्वाद. आनी सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्यो आज्ञा तुमी मोडशात जाल्यार आनी आयज हांवें तुमकां रस्तो दाखयला तो सोडून तुमी वळखूंक ना त्या देवा फाटल्यान वेशात जाल्यार तुमचेर शिराप. तुमी तुमच्या ताब्यांत घेवचो आसा त्या गांवांत सर्वेस्पर तुमकां पावयतोच तातली एक वस्त सोबे माजार परगटात. आशिर्वाद गेरिझीम दोंगरार तावन आनी शिराप एबाय दोंगरार तावन. हे दोनूय दोंगर जॉर्दान नदीचे अस्तंतेक उरतात. कानानितांच्या गांवांत जॉर्दानाच्या गोलांत अस्तंतेचे वाटेन मोरेचे पवित्र रूख आसात. तांकां चड पयस न्हय. गिलगालाच्या शाराशीं तुमी आतां जॉर्दान नोद उतरचेच आसात आनी सर्वेस्पर तुमकां दिता तो गांव तुमच्या ताब्यांत घेवंक लागीं पावल्यात. तो गांव घेवन तुमी थंय ठिकाण करतोच. आयज तुमकां दिता ते सगळे कायदे सांबाळूंक विसरूं नाकात.